वास्कोतील समस्यांना आमदार कार्लोस आल्मेदा हे जबाबदार आहेत, त्यामुळे आमदाराला घरी बसवणं हाच यावर पर्याय आहे, अशी टीका मुरगावचे माजी नगरसेवक कृष्ण उर्फ दाजी साळकर यांनी केली. पाणी टंचाई संबंधी वास्कोवासियांसोबत साळकर यांनी PWDच्या सहाय्यक अभियंत्यांना निवेदन सादर केलं. गोवन वार्ता लाईव्हचं यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन दाबून लेटेस्ट व्हिडिओचं नोटिफिकेशन मिळवा. गेल्या कित्येक वर्ष आम्ही पळता की वास्को खातीर उदकाचे खूप शॉर्टेज जाता, आमकां सप्लाय सारको ना. आज ह्या भागान प्रॉब्लेम जाला, फाल्यां त्या भागान प्रॉब्लेम, फाल्यां थंय ब्लॉकेज, फाल्यां हें ना. सो खंय तरी ते सगळे प्रॉब्लेम खंय कित्या खातीर जाता आनी कितें हाचें सोल्युशन काडपा खातीर आमी दोन तीनदां आयले. आज आमी हे चवथे फावटी येता, म्हणजे हाजे पयलीं पसून, की आमी वास्कोकारांक हो त्रास कित्याक पावो काय म्हणून. आज आमी बाकीच्या भागान पळयता जाल्यार कोणें टँक बांदल्या, कोणें रेजर्वर बांदला, कोणें आनी कितें केलां, वास्कोकूच हे त्रास कित्या खातीर, हे आमी आज आमच्या एई सराक मेळपाक आयिल्ले आनी ताका विचारपाक आयिल्ले. की आतां फुडें आमचो गणेश चतुर्थीचो सणूय येता, आमचो सगळ्यांत मोठो सण म्हणटा तो आमचो, आनी त्या खातीर तुमी उदकाची वेवस्था कितें केल्या वास्कोकारा खातीर, हे गणेश चतुर्थीकूय आमकां बालद्यो भरून वचच्यो पडटल्यो, हे सगळे प्रश्न घेवन आमी आज सरा कडेन आयिल्ले. हाजे खरें पर्मनंट सोल्युशन म्हणटा ते MLAकूच रिप्लेस करपाक जाय. ही 10 वर्सां जेन्ना एक खंयचोय आमदार प्रोजेक्ट घालून 10 वर्सां मागीर ना बॅडलक म्हणटा वास्कोकारांचो, खरो हो ताजो बॅडलक न्ही, हो खरो वास्कोकारांचो बॅडलक. आतां आमी भितर जेन्ना उलयताले तेन्ना आमकां तांणी सांगलें की पायपलायन चेंज करपाक जाय, आनी 7 वर्सां पयलीं ताणें पायपलायन चेंज करपाक प्रपोजल घाला म्हणून, आनी 7 वर्सां तो प्रपोजल घालून पसून कोणें तरी फॉलोअप करपाक जाय न्ही. आज हांव वास्कोचो सिटीचो कौन्सिलर आशिल्लो फाटी, खंयचेय प्रॉब्लेम जाले जाल्यार हांव म्हजे मुन्सिपाल्टीन तो प्रश्न मांडटालो, आनी आमदारांक प्रश्न आसता, आमदार आज आमचो हेड म्हणटा तसो वास्कोचो, ताणें प्रश्न ते असेंब्लीन मांडपाक जाय. असेंब्लीन अजून पर्यंत जो मनीस आमच्या वास्कोकारां खातीर झगडना, वास्कोकारां खातीर प्रश्न मांडना, जाल्यार ताचें सोल्युशन कशें येतलें. सगळ्या कडेन जेन्ना पळय बरें काम चल्लां, वास्को आमी सगळ्या वास्कोकारान हे रिझाईन टू फेट म्हणटा तशें की आनी हांगा कामां जावपाची ना. काल तुमी पळयता की आनी एक इनॉग्रेशन जालें, आनी एक फायर हावसा खातीर, आनी पयलींचे 10 वर्सांचे बस स्टँड धरा तुमी, पावर हावस धरा, मुन्सिपाल्टीचे कांयच जायना, फीश मार्केट खंयचेच प्रोजेक्ट जायना, आनी आतां नवे नवे प्रोजेक्ट घालून वास्कोची दिशाभूल करपाची जो प्रयत्न चालू आसा आमदारा कडल्यान, तो म्हाका दिसता लाज्यप्रद आसा. खुबूच आमकां लस दिसता की जावन आशिल्ले प्रोजेक्ट आनी आतां आनी प्रोजेक्ट घालता, म्हणजे आनी फुडली 5 वर्सांची सपनां दाखयता. म्हजें काम गेली 20 वर्सां वास्कोकारा खातीर चालू आसा आनी तें चालूच उरतले, ताचे बद्दल म्हाका कांय दुबाव ना. काल जे तांचो प्रेसिडेंट आयिल्लो, आज सगळे पक्ष, राजकीय पक्ष जे आसा, आतां फुडें 4 महिन्यांनी इलेक्शन आसा म्हणून आपली पक्षाची बांदणी करपा खातीर, आपल्या कॅडराक मेळपा खातीर भोंवतलेच, पूण म्हाका उमेद जाली ते काल आयले म्हणून. स्वताच्या दोळ्यान वास्कोची कशी दुर्दशा जाल्या ही ताणेंय पयली, म्हाका खरें एका वटेन तांचे हे दिसता की ते रिस्पोन्सिबल ना. आज गोंय बरें डॅवलपमेंट जाला, आज वास्कोचे खरें पळोवपाक गेले ते रिस्पोन्सिबल ना, आनी काल आमच्या आमदारानूच आपल्याच तोंडान सांगला की आय एम रिस्पोन्सिबल फॉर KTC बस स्टँड. सो खंयच्याच सायडीन म्हाका दिसता की आज वास्कोकारा खातीर एक ऑप्शन उरना, आनी म्हणजे आनी पासियेंस पसून उरना, त्या खातीर तांचें हें आसा आनी आमचें कितें डिसिजन आसा, योग्य वेळार योग्य त्यो गोश्टी सगळ्यो जातल्यो.